अरे असे आहे मध्ये लाईव्ह होतं आमचा चुकत राहता तो माझ्या घरावर लाईव्ह घ्या बरे गाडी सोड रे साईड जे साईडची कोण जे साईड आणि आमचे जेव्हा सर CCP तो आमचा लास्ट पॉईंट ते पर्यंत नाही गेला सांगून फाटे काय मग आता तरी फाटे तू आमच्याच कोण केलं आमका तरी फोटो काढून पहिली फोटो काढणार नाही इन्स्पेक्शन करता ओवरफ्लो जाता पळय सिवेज ओवरफ्लो आयज बंद आसा फाटले 2 दीस चालू आशिल्ले आयज तुमी इन्स्पेक्शन येता म्हणून फोन केला हो एक जेन्युअन इश्यू आसा आनी म्हाका खूब जाणांचे हेच्या बाबतीन हे विशयाचेर खूब जाणांनी म्हाजे कडेन टॅलिफोनीक उलयलेले आसा आनी जे दीस हांवें चॅरमॅनशीपाचो चार्ज घेतलेलो त्या दिसाक हांवें तुमकां सगळ्यांक प्रेसाक सांगलेले तो एक विशय आसा जेन्ना तुमी म्हाका सांगले आनी हेजें हांव इमिजिएटली हेजें इन्स्पेक्शन करतलो हेजे सगळे डिटेल्स घेतलो म्हणून आनी आयज त्या प्रमाणे आयज आमी हो विशय कित्याक लागून जाता हो इश्यू कित्याक लागून जाता हेज्या लागून आमी सगळे डिपार्टमेंट आयज हांगा येयलेले आसा आयज आमचे सिल्वेज आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचो म्हाजो MD म्हजे सगळे JET हे सगळे जाण बरोबर आसा त्याच प्रमाणे आमचे WRDचे सगळे ऑफिसर्स आमच्या बरोबर आसा त्याच प्रमाणे आमचे स्मार्ट सिटीचे ऑफिसर्स हांगा सगळे बरोबर आसा EDCचो सगळे जाण म्हज्या बरोबर आसा स्टाफ तेंचो ऑफिसर्स ते आसा त्याच प्रमाणे ते CCPचे सो हे सगळे डिपार्टमेंटाक घेवन हो इश्यू आसा तो परमनंटली सॉर्ट करपाक लागून आमी हे फुडाकार घेतलेले आसा आयज हे विशयाक लागून खूब जाणांक त्रास जाताले पयलीं एवरी टायम जाताले आतां आमी एक 2 MLDचो थंयसर आमी हे घातलेलें आसा आमचें STP स्टेशन घातलेलें आसा आनी त्याच प्रमाणे हो एक विशय आसा तो आमकां खंय तरी इश्यू जावपाक लागला कित्याक सांजच्या टायमाचेर हांगा सगळें उदक येता आनी वास मारता हांव डिनाय करना कित्याक हांवें स्वता एक्सपिरियन्स केल्लेले आसा हांवें पळयलेलें आसा आनी सगळें उदक भरून उरता हांगा तुमी सांगला त्या प्रमाणे हो जो विशय आसा तो ज्या लागून आमी हो फूल रिपोर्ट मारलेलो आसा तुमचे कडेन आजचो ह्या रिपोर्टाचेर आनी सगळे व्हिडिओ फिल्मींग कशें जाता कित्याक लागून जाता हेजे सगळे डिटेलान आमचे MD आनी आमचे बाकीचे WRD सगळे डिपार्टमेंटान हेचेर
चवकशी केल्लेली आसा आनी त्या प्रमाणे हांव तुमकां इतलेंच सांगपाक सोदता तो रिपोर्ट सगळो हांवें पळयलो हेजेर सगळे स्टडी केले जाल्यार हो इफेक्ट जाता तो आमकां मोस्टली ड्युरींग हाय टायडाच्या टायमाचेर जाता आनी हाय टायडाचेर जेन्ना आमकां उदकाचे जो फ्लो येता पळय तेन्ना तो उदक हांगा सगळें सांठून उरता आनी सगळे लोकांकूय त्रास जाता व्हेकल वयता तांकां सगळे सरावंडींग बिल्डिंग्सांक त्रास जाता आनी हो सद्या आतां इश्यू जाता तो इतलेच एरियेक जावपाक लागलेलो आसा बाकीचे एरियेक खंय जायना सो तेजे लागून जो मेन जो खंयसून इश्यू जाता आमचो खंयसून तो हाय टायड दिस इज द पॉयंट No, this is the point, sir. From Rohde Orem, ओके there are 3 outlets from where the water enters during the tidal level. सो हेज्या लागून आमी तो पॉयंट आयडेंटिफाय केल्लो आसा आनी आतां एक आमी खंयच्या तरी सोल्युशनाचेर येयलेले की हो जावचो न्हू कित्याक खरेंच तुमी म्हणटा सगळे जाण थोडे जाण आमचे भाव खूब जाण रागारूय आसा कित्याक हो इश्यू सॉर्ट आवट जायना म्हणून खंय तरी एक इनिशिएटीव घेवन हांव हो इश्यू सॉर्ट आवट करपाक सोदता आनी तेज्या लागून सगळे डिपार्टमेंटाचे म्हाका कॉर्पोरेशन मेळिल्लें आसा सपोर्ट मेळिल्लो आसा आनी त्या प्रमाणे आमी आतां एक डिसिजन घेतलेलें आसा की इमिजिएटली हो इश्यू सॉर्ट आवट करपाक लागून आमी सगळे कडेन हे जे पॉयंट आसा 3 पॉयंट आसा थंयसर आमी आमचे वेल गेट रायट ओके सो ते घालपाचे आसा आमी थंयसर तिनूय कडेन ते घातल्या उपरांत म्हाका दिसता हो विशय सॉर्ट आवट जातलो बट ड्युरींग मनसून टायम परत ती गेटीक लागून आमकां परत तो सगळे कडेन फ्लडींग जावपाची शक्यता आसा सो तेज्या लागून आमी थंयसर एक आतां WRDचो एक प्रपोजल आमचे कडेन दिल्लो आसा थ्रू आमचे स्मार्ट सिटी आमचे स्मार्ट सिटीचे आसा बरोबर आमचो एडी बाब आसा वांगडा तशें WRDचे ऑफिसर आसा तेंच्यांनी WRDन प्रपोज केल्लो आसा दॅट एरिया हॅज बीन मार्क कितें ही एरिया तेंच्यांनी मार्क केलेली आसा इट हॅज बीन मार्क सो वॉट इज द प्रपोजल दे एक्चुअली वॉन्टेड परमनंट सोल्युशन फॉर दॅट Their proposal is to provide 2 sunk wells, okay, and install three pumping station. I mean pumps. One will be standby, and they also want to install a generator plus 1 transformer. Now this is just a proposal. We are in the process of studying the exact location, exact cost. Okay. This is the initial proposal which has been submitted by WRD, so which needs to be studied in detail. ओके यांना म्हटलं जातलं तसं नो संकल्प एकूच गजाल तुका विचारता हे एकूच हायटायड एकूच मिनट काबर आतां हो जो आमी प्रपोजल दिला आमच्या WRDचे ऑफिसरान तेंचो जेन्युनी आसा आतां पळय तुमचो प्रश्न आसा केन्ना पर्यंत जातले हो म्हाजोच प्रश्न तांकां आसा. स्टडी करपाक जाय म्हणटा कितलो टायम वयतलो तो ताका स्टडी करपाचो ताका सांगला तांकां जावप सो तांकां ऑफिशियली आतां आमी परत एक प्रपोजल दितलो तेज्या पयलीं हो इश्यू सॉर्ट आवट करपाक लागून इमिजिएटली आमी थंय गेट घालता ओके गेट घातल्या उपरांत हो विशय आसा तो सॉर्ट आवट जातलो आमचे कडेन टायम आसतलो कित्याक पावसाच्या टायमार हांगा फ्लडींग जावचें न्हू तेज्या लागून आमचो हो WRDचो प्रपोजल आसा आनी हो WRDचो प्रपोजल इमिजिएटली आमी WRDक सांगलेलें आसा हांवें की इमिजिएटली हांकां बरें म्हणून आमचे CCPक आनी आमचे स्मार्ट सिटी इंचार्ज जो एडी आसा ताका तो प्रपोजल दी इमिजिएटली आमी ते करून घेतले आनी आमचे मनसून सिजन स्टार्ट जावच्या पयलीं हो विशय आमी कंप्लीट करून घेतले कित्याक हांव जबाबदारी घेता हांव रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता कित्याक सगळ्यांच्या कॉर्डिनेशनाचे भितर म्हाका हो इश्यू सॉर्ट आवट जाल्लो जाय कित्याक हे बारीक बारीक गजालीचेर थोडेशे खंय तरी आमचे दुर्लक्ष जाल्लेले आसलेले बट आतां ते जावचें न्हू म्हणून हो आमी फुडाकार घेतले आसा आनी सगळ्यांच्या सपोर्टान आनी सगळ्यांच्या कॉपरेशनाच्या भितर म्हाका दिसता हो इश्यू आमी सॉर्ट आवट करपाचो प्रयत्न करता संकल्प बाबा तुमचें म्हटलें पळय हायटायड हो विशय वेगळो आसा सो सिवेजीचे जे ओवरफ्लो जाता पळय ते हायटायडी खातीर जाता म्हणटकूच कॅन एक्झॅक्टली एक्सप्लेन वॉट इज द इश्यू MD Or सिवेजाचो इश्यू मातशें फुडें रावता त्या सायडीन तुमी It is the tidal फुडें effect. फुडें फुडें The water enters through this cross drains. It floods the roads, enters our manholes over there, and people think that sewage is coming from. I have a video which shows clearly. See, this is at night, 2 o'clock. We have removed this video. Okay.
the Novotel Hotel. This is our manhole, and the water from the tidal effect is entering our manhole. So people think it is the sewage water. But is there no solution for that? Manhole be open only? Open असतात ते तर ना manhole open नसता. हे open करून inspect केले आम्ही. ते भितून कसे उदक कसे वयता तर इट इज ड्रेन वॉटर मॅनहोलान कशें वयता It slips to the sides, no? So, but we Sides have of seen the the from the manhole the water is coming. वॉटर sir. इज पंप Exactly. People think from manhole the water is The coming. manhole from manhole. No, only the coming, water sir. is going into the manhole. बबल्स How आर many कमिंग time we have seen sir from water is coming from the manhole. इतके वर्षा पळयता मरे हांगा बबल्स आर Not like that. आम्ही रांगा राखी असता. हांव तुमकां एकूच रिक्वेस्ट करता, जो इश्यू आसा पळय आतां आमकां कितें आसा कितें जालें तें हांव एग्री करता, हांव मान्य करता. सो जाला हो इश्यू आसा कितें जनरली इश्यू लोकांक त्रास जाता. लोकांक त्रास जाता. तुमकां तुमीय पळयला, तुमीय कितले ते हेजेर न्यूज केलेले आसा. सो म्हाजो एक जेन्युइन तुमकां रिक्वेस्ट आसा, कित्याक फर्स्ट आमचें इन्स्पेक्शन आयज जाल्लेलें आसा आनी हांव हेजेर खंय तरी हें परत रिपीट जावपा ना हेची दखल घेवपाक लागून हांव हें सगळें वर्किंग करता. आनी म्हाका खात्री आसा की एकदां गेट घातली आनी हो जो WRDन प्रपोजल दिल्लो आसा हो प्रपोजल एकदां थंयसर जालो आनी सेटअप जालो इमिजिएटली इन नेक्स्ट 6 मंथां भितर म्हाका दिसता हो इश्यू परमनंटली काबार जाता. एसटीपी प्लांट बीन ओव्हरलोडेड आहा, ओव्हरलोड जाता वाडोवपाची गरज आहा. आता हेच उदीक मॅनहोलांसून STPन वयताले आनी तें उदीक हें जातालें वयर सरतालें. बट नाव इन दीस डेज आफ्टर ऑनरेबल चेअरमॅन हेज कम this issue has subsided. Maybe the underground parking, they have stopped pumping up the water because the basement also is filled with water. So just The car tell me, parking. sir, just tell me, the Yes. issue was such a small, no? So why you people are waiting for so long? चेअरमॅन येवपाक इतलो वाट कित्याक पयली तुमी? तुमकां The इतलें issue सोल्युशन was such खबर a small, आसलें. no? You are saying कि we have to put a 3 gates. So अरे why the you people लॉर्ड have कृष्णा not का done भी this? जन्म आने में टाइम आ गया था. तो लॉर्ड कृष्णा अभी आया है. म्हाजें एकूच कितें आसा पळय हेजेर हांव ना म्हणटा खंय तरी आमचें दुर्लक्ष जाल्लें लोकांक त्रास जाता ते आमची खंय तरी मिस्टेक आसा, आमचें खंय तरी दुर्लक्ष जाल्लेलें आसा. हांव तुमकां ना म्हणना, बट हो इश्यू आतां आमी फाटल्यान कितें जालां तेजेर नाका, आमी फुडें कशें हेजेर सोल्युशन काडटले आनी कसो हो इश्यू सॉर्ट आवट करतलो पळय हो म्हाजो मेन दैवत आसा. आनी हांव हांगा तुमकां इतके कन्स्ट्रक्शन येता कितें येता Permission दिता तेन्ना हे check करना तुमी. येवपाक रावले कितें करपाक रावले हांव ते फक्त कितन तुमकां इतलोच रिक्वेस्ट करता, म्हाका मातसो टायम दिया, म्हाका मातसो टायम दिया. परमिशन दीत आसा मरे हांगासर सगळें करीत फर्स्ट आसा. टायम दिलेले आसा. कितलो टाइम असेंब्ली इलेक्शन येतलें आनी कॅन्सील तूं आतांच येयला तूं लेट येयलो म्हाका टाइम दितो सो फक्त हे आतां फर्स्ट डे आमी इन्स्पेक्शन केलां आनी तुका सांगलें इमिजिएटली ही गेट घालून पयलीं हो इश्यू सॉर्ट आवट करता. आनी हे 3 पॉयंट तुमकां दाखयला आमी सगळे पूण गेट घालून हायटायडाचो इश्यू पळय तुमकां आतां हांव जेन्युइन सांगता टेक्निकल इश्यू आसा. हो जो टेक्निकल इश्यू आसा पळय म्हाका सुद्दां अंडरस्टँड जावपाक एक आठवडो लागलो. सो हे टेक्निकल इश्यूज आसा ते बारीक बारीक सोय पळय ह्यो ज्यो मेन गेट आसा पळय तीन हे आसा ओपनिंग आसा थिंग 3 कडेन आसा. ते टायटल इफेक्ट संकल्प बाबू हो एक इशू आता सिंपल फाटल्यान तूं पळयत जाल्यार येदी व्हडली म्हाराची बिल्डिंग आयल्या पार्किंग ना हे ना सगळे विशय कितें ते पार्किंग आसा मरे पार्किंग केलेलें आसा मरे. आतां तो सायडीक आनी कितें तरी मॉल येता सो आनी मागीर बर्डन वाडचें ना तुमचे कडेन मागीर तांकां परमिशनां दितना तुमी ना तांकां ओन STP आसा तेंचे DLF मॉल पासून तेंचे स्वताचे STP आसा आनी ते आमचे हितून कनेक्ट जाते ना. इतके जावन हांगासर ते आजून करून जावं ना न्ही. आता न्यू जे DLF मॉलाचे तुम्ही उलयले DLF मॉलाचे उलयले बाकीचे आता आम्ही एक प्रपोजल दिलं आसा एक रेजोल्युशन घेतलेलें आसा कितें हिल्सफोर्थ खंयचो अपार्टमेंट वीच इज हॅविंग मोर दॅन 25 फ्लॅट्स ओके जी 25 फ्लॅटाच्या वयर जो अपार्टमेंट येता खंयची बिल्डींग कोणी कन्स्ट्रक्ट करता जाल्यार तांकां प्रोविजन पयलीं तेंचो ओन STP प्लॅन करचो हो आमचो खंय तरी आसा करपाक सोदता आमी आनी हो प्रपोजल आमी गव्हर्मेंटाक दितलो कित्याक हेन फुडें ज्यो येदी व्हडली बिल्डिंगे येता येदे व्हडले हे जाता पळय तांकां खंय तरी स्वताचो तेंचो STP प्लांट आसूंक जाय नाजाल्यार कितें जातलें येदे व्हडले कनेक्शन सर्विसीक करीत रावले आनी हो फुडें खंय तरी त्रास जातलो सो हेवूय प्रोविजन फुडें हेंच्यांनी करचें पडटलें सो तेजे लागून आतां ऑलरेडी DLFन आपलो सर्विसीचो STP प्लांटाचो प्रोविजन केलो सो ते आमचे कडेन कनेक्ट करीत आसतले ते व्हडले प्रोजेक्ट आतां पळय पयलींचे न्यू आतां न्यू जे आसा पळय येतले पळय
तांकां आमी हो प्रपोजल आमचो आसता नोवोटेल Novotel is connected. नोवोटेल आसा ते आमचे तेका करेक्ट DLF सोडून कोणाचो स्वताचो प्लांट असो ना DLF सोडून कोणाचो स्वताचो सध्या तो कोणाचो ना आता हेन्सफोर्थ जे असतले पळय तांकां सगळ्यांक स्वताचो प्लान घालचो पडटलो कॅपॅसिटी ओके तांकां पावतले तेंची केटर जातले ओके लायन आदी पुरो हेंका पयली सो म्हाका मातसो तुमचो टायम दिया आनी कितलो तुमकां time? सगळ्यांक कितलो next time? म्हणटा, पळय तो मेन जो आसा पळय ताका 6 months म्हाका लायतलो बिफोर मनसून आमी तो जाग्यार घालतलो हो जो विशय आसा तो इमिजिएटली आमी सॉर्ट आउट करतलो तितून मध्ये कोड ऑफ कंडक्ट बा लागतलो तो काय हुंयचो टायम ताका काय लागना आमकां काम करपाक सिल्वीजीचें काम करपाक ताका काय लागपाना तूं आमकां मंत्री जावनच करतलो तो हे जे आसा पळय ते एक 15 दिसां भितर हांव करून घेता सो नेक्स्ट मॉन्सून येता म्हणसर हांगासर ओवरफ्लोईंग ओवरफ्लो जावपाना तुमकां कित्याक आमचे सगळे डिपार्टमेंट आसा आनी म्हाका सगळे डिपार्टमेंट दे आर केपेबल आनी ते मातशें हांवें तांकां सांगलां द इम्पॉर्टन्स ऑफ दिस थिंग कित्याक लोकांक हांगा त्रास जावपाक नाका कित्याक हांवें स्वता एक्सपिरियन्स केल्लेले आसा म्हाका बाकीच्यांनी सांगपाची गरज ना स्वता जेन्ना मनीस एक्सपिरियन्स करता जाल्यार हो इशू सॉर्ट आउट करपाक लागून आमकां आनी जो विश्वास जाय ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हाजेर म्हाजेर दवरला आनी आमच्या सगळ्या डिपार्टमेंटाचेर हांव 100% हे विशय जाग्यार घालपाक म्हाजो प्रयत्न आसता बाब तुमकां स्मार्ट सिटी कडल्यान कितें प्रपोजल बी येयला ही एक्झिस्टींग लायन आसा ती व्हडली पायप घालून रिप्लेस बी करपाची बी म्हणून पणजेन घातले हांगासर कितें येयला ना हांगा CIPP करता cured in place 5. The technologist is Mr. Fortune over here. Okay, he's the contractor, and we have been rehabilitating the 30 years old stoneware pipes and the concrete ones and the brick manholes also. Thank you. So after that, it will be good enough. Thank you.